Namaskar. I'm Siddhi Upadhyay and I'm an anchor and actor for last almost 22 years in Goa, and I pursue acting and anchoring in Marathi, Konkani, Hindi, English. These are the languages. Sometimes I've also anchored and acted in Sanskrit dramas and done the anchoring in Sanskrit also for Doordarshan, as well as some concept-based, theme-based programs. I would not say that I had decided that I'll be an anchor or an actor when I was in 9th standard. ते हळूहळू घडत गेले अशें हांव म्हणन. तेन्ना बरे मार्क्स घेवप. I was also into sports and volleyball team of my school, and I used to enjoy that. किंवा खंयच्याय कॉम्पिटिशन्सांनी I was always there. I had started participating in shloka competition, elocution competition, storytelling competition right from when I was just a kid. And when you get success, I think that motivates you to pursue that field or line. So जेन्ना कॉम्पिटिशनांनी I used to participate, सदांच prizes मेळत गेली देवाच्या कृपेन, आणि ताका लागून अशें दिसलें की yes, I can do this. This can also be one of the line which I may choose. अशें जायत गेलें. I'm from Ponda, so SS समितीचे आतां IVBD जे स्कूल आसा तातूंत हांव 10th पर्यंत शिकलें, आणि एक्चुली स्कूल एंड द टीचर्स दे वर एक्सपेक्टिंग खूब बरे मार्क हांव घेतले, बोर्डान बी येतले म्हणून, बिकॉज आय नो एंड इवन दे न्यू दॅट आय हॅड दॅट कॅलिबर. पूण खूब कडेन इनवॉल्ड आशिल्ले, ताच्या खातीर बोर्डान बी येवना, पण बरे मार्क्स पडले. आणि लायक एवरीबडी थिंक्स, सगळ्यांक दिसलें की आय शूड टेक सायन्स, आणि आय टूक एडमिशन फॉर सायन्स. पूण ओन्ली वन डे आय अटेंडेड द हायर सेकंडरी, आणि मागीर म्हाका अशें दिसलें की खरेंच हांव हाज्या खातीर जाला काय म्हणून. आणि वन ऑफ अ मोटिवेटर, अ गायड, ही केम टू माय प्लेस एंड ही सेड ना, तूं हाज्या खातीर जावना, ते सायन्स बी सोड, आमचे खूब होप्स आसा तुज्या कडल्यान. आनी एक्चुली दुसऱ्या दिसा गेला आनी प्रिंसिपलाक सांगलें की हांव सायन्स घेवपाक सोदिना, प्लीज एडमिशन परत घेता. आनी आय टूक एडमिशन इन GVMS हायर सेकंडरी फर्मागुडी एंड आर्ट्स फील्ड. सो जेन्ना हांवें सायन्स सोडून परत आर्ट्स घेतले आफ्टर ओन्ली वन डे ऑफ द क्लास, ताच्या उपरांत थंय बी खूब ऑपॉर्च्युनिटीज येत रावल्यो. थंयच कला अकादमीच्या अगट स्पर्धेन, वीच इज व्हेरी प्रेस्टिजियस कॉम्पिटिशन, तातूंत वन अगेन प्रेस्टिजियस ग्रूप, थिएटर ग्रूप फ्रॉम बांदोडा, नागेश महालक्ष्मी प्रासादिक नाट्य समाज, दे ऑफर्ड मी अ रोल ऑफ 60 years. हांव 16 आनी 60 वर्सांचो रोल आशिल्लो फर्स्टच. सो हय ना करत देर इज अ लॉंग स्टोरी अबाउट दीस ऑल्सो. सो कित्याक कशें जातलें काय ना, केन्नाच इतले व्हडले स्टेजीर करूना. गॅदरिंगाक बी आय हॅड ऑलवेज पार्टिसिपेटेड. पूण मागीर म्हज्या आईक नाटकाची खूब आवड, आनी ती बी तेन्ना करताली, 1-2 नाटकांनी केल्ले तिणें सुद्दां. सो शी मोटिवेटेड, ती म्हणपाक लागली कर. आनी त्याच टायमार फर्स्ट टायम मेन रोल करून फर्स्ट टायम हांगाय बेस्ट एक्ट्रेस प्रायज मेळ्ळें. वी वेंट टू महाराष्ट्रा, थंय म्हाका बेस्ट एक्ट्रेस प्रायज मेळ्ळें, रौप्य पदक. सो देन एक लायनच मेळ्ळी कशी जाली की नाव नो लुकींग बॅक अशें. आनी मागीर दर वर्सा इन कॉम्पिटिशन्स करत रावलें, आनी कितें ना कितें तरी म्हाका मेळ्ळेंच. म्हणजे फर्स्ट मेळ्ळा ऑर सर्टिफिकेट फॉर एक्टींग, पण अशें केन्नाच काय मेळूंक ना, अशें केन्नाच जावना. आनी मागीर कॉलेजींतल्यानूय एकांकिका कॉम्पिटिशन्स जी सगळी कडेन जायत आसता तातूंत पार्टिसिपेट केलें, आनी एवरी टायम बाय गॉड्स ग्रेस आय गॉट प्रायज. आनी तेच हांव परत म्हणटा की सक्सेस मेळ्ळें की मोटिवेशन मेळटा, पूण सक्सेस मेळपा खातीर ट्रायल आनी एफर्ट्स आनी सातत्य, कंटिन्युएशन, मेहनत, जिद्द, चिकाटी, हें सगळें इम्पॉर्टंट आसता. आनी तें करून एकदां सक्सेसाची रूच लागली की तुका दिसता की ना, तुवें आनी एफर्ट्स घालचे, मागीर आनी सक्सेस येता. इट इज अशें रोल जायत रावता. इट इज मजा येता त्या खेळान. अशें जायत रावलें. फॅमिली सपोर्टूय व्हेरी इम्पॉर्टंट आसताच. अँड हांव म्हणन की माय मदर इज माय फर्स्ट मोटिवेटर, मेंटर, सपोर्ट, गायड. रायट फ्रॉम
वेन आय वॉज इन प्रायमरी खंयच्याय कॉम्पिटिशनाक व्हरपाचें आसतालें शी वूड रीड इन पेपर्स की हांगा स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन आसा, हांगा श्लोका कॉम्पिटिशन आसा, आनी शी वूड सीट विथ मी, म्हाज्या कडल्यान ती प्रॅक्टीस करून घेवप, ते सगळे आयकप, कितलो वेळ जाता टायमींग पळप. शी रियली टूक पेन्स आनी म्हाका दिसता की ताजे आय एम एन्जॉयींग द फ्रुट्स ऑफ वॉट हार्ड वर्क शी हॅज टेकन ऑन मी. आनी मागीर फुडें फुडें मेंटर म्हणजे मदर्स सपोर्ट इज ऑलवेज देर, आतां सुद्दां आसा, पूण मागीर ते आनी तशें मेळत गेले त्या फिल्डान येतकच, टू मोटिवेट, टू गायड की हें चुकता, हें बरोबर आसा, हें मातशें अशें जावंक जाय आशिल्लें. आनी सेम एज आय सेड अबाउट एक्टींग, तशेंच एंकरिंगाचेंय जायत रावलें. इन 4th स्टँडर्ड एकदां अशें जालें की म्हाका सांगलें की फूल गॅदरिंगाचें तुका कॉम्पियरींग करपाक जाय अशें म्हणून. आनी तेन्ना कशें आपल्याक कांय कळना, कोणी तरी बरोवन दिल्लें, पूण 4th स्टँडर्ड फूल 2-3 वरांचें जें गॅदरींग आसा ताचें हांवें एंकरींग केल्लें. पण तेन्ना कांय खबरूच नाशिल्लें. आतां कशें खूब अवेरनेस आसा की भुरगीं करतात, एंकरींग कॅन ऑल्सो बी अ फील्ड. तेन्ना कोणी तरी सांगलें, हांवें केलें आनी बरें जालें, कौतूक जालें, इतलें पुरतेंच आशिल्लें. पूण मागीर म्हाका दिसता रायट फ्रॉम 11th स्टँडर्ड जशी फील्ड चेंज जालें तशें ह्या फिल्डांतले वेगवेगळे ऑपॉर्च्युनिटीज आनी डिरेक्शन्स म्हाका मेळत गेले. सो मागीर 4थेक वेगवेगळे भावगिताचे बी प्रोग्राम्स करप, किंवा आय स्टडीड इन चोगले कॉलेज मारगांव. सो तातून क्लासिकल सिंगिंगा खातीर ओपिल्ले विरासत फ्रॉम स्पीक मके, अशें खूब कितें कितें जायत रावतालें. लिंग्विस्टीक डिपार्टमेंट्साचे प्रोग्राम. सो इन एवरी प्रोग्राम कॉलेज गेव मी ऑपॉर्च्युनिटी टू होस्ट द प्रोग्राम्स, कॉम्पियर द शोज, आनी ते करत गेले. म्हाकाय इंट्रस्ट जायत गेलो, लोकांकूय ते आवडत गेले. अगेन परत आवडटा लोकांक, म्हणजे हांव कितें करता तें बरें जाता, सो म्हाका परत करन दिसता. सो तें मोटिवेशन आनी म्हाज्या कडल्यान एफर्ट्स अशे घडत गेले. आनी आय कॅन से की ताकाच लागून आज ऑनरेबल पंतप्रधान जी आयले, राष्ट्रपती जे आयली, तांचे सुद्दां नॅशनल गेम्स जाल्यो 37th व्हेरी प्रेस्टिजियस अशा प्रोग्राम्साचे, नोबेल लॉरिएट सिरीज, अशा व्हडल्या व्हडल्या प्रोग्राम्साचे कॉम्पियरींग करपाक मेळ्ळें. पण ताचें स्टार्टींग खंय तरी स्कुलांतल्यान कॉलेजींतल्यान आसतना जाल्लें. ओके. आनी एक मदी गजाल सांगता की आय डीड माय BA, आनी अशें सदांच दिसतालें की कितें तरी वेगळें करतलें. सगळीं करता तें करचें ना, कितें तरी वेगळें करतलें. सो आय रेड अबाउट MSW इन सम मॅगझीन, आनी हांवें म्हळें की तेंच करतलें. सो आय वेंट टू पुना, आनी भारती विद्यापीठान हांवें मास्टर्स इन सोशल वर्क केलें. आनी अशें दिसलें तेन्ना की आतां हांव सगळो समाज चेंज करतलें म्हणून. कित्याक आमी तेन्ना खूब म्हणजे रेड लायट एरियान वचून काम केलां, HIV एड्सांच्या भुरग्यां खातीर काम केलां, ऑर्फन, अबंडंट, जेलीन वचून काम केलां, अशें सगळें. सो एक मेंटेलिटी अशें घेवन परत आयलें, ना आतां हांव म्हजो गोवा चेंज करतलें. पूण हांगा येतकच रियलिटी कळ्ळी की अशें खूब जाण आसतले अशें चिंतून, पण एकट्या 2 मनशां कडल्यान कांयच जायना. आनी मागीर त्याच फिल्डान जॉबूय मेळ्ळो. आय वर्क फॉर नेहरू युवा केंद्र, देन आय वर्क फॉर हेल्पेज इंडिया, एंड आय एन्जॉयड. कित्याक जें शिकता तें हांव करतालें, तें म्हाका करपाक मेळटालें फॉर सोसायटी. ताच्या उपरांत विमेन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान मुख्य सेविका म्हणून काम केलें. आनी एक भितरलो म्हणजे आत्मा जो आसा तो आर्टिस्टाचो आशिल्लो. सो हेय सगळें एक्टींग बिक्टींग चालूच आशिल्ली. आनी आय जस्ट हॅपन टू अप्लाय इन दीस डिपार्टमेंट आर्ट एंड कल्चर, आनी तातून अप्लाय केलें जाल्यार सिलेक्शनूय जालें, मेरिटाचेर फर्स्ट आयलें. सो कितें करप असो म्हाज्याय फुडें प्रश्न निर्माण जालो. जें शिकलां तें करप की जें आवड आसा तें करप, वेर माय हार्ट पुल्स मी. सगळ्या बार्गेनान वॉट माय लायकींग वॉज देर तेच प्रिवेल जालें, आनी आय केम हियर इन आर्ट एंड कल्चर. आनी आज म्हाका ऑलमोस्ट 15 वर्सां जालीं ह्या डिपार्टमेंटान, एंड आय एम एन्जॉयींग एवरी बीट ऑफ इट. जें आवडटा तें करपाक मेळटा, खूब शिकपाक मेळ्ळें, खूब व्हडले व्हडले कॉन्टेक्ट्स तयार जाले, खूब आर्टिस्टांक मेळ्ळे, आनी द जर्नी वॉज व्हेरी गूड. आय एम लायकींग इट. चॅलेंजीस बद्दल जर उलोवपाचें जालें जाल्यार सगळ्याच फिल्डांनाच चॅलेंज आसा. पयलींच्या काळान चॅलेंजीस आशिल्ले, बट दोज वर डिफरंट कायंड ऑफ चॅलेंजीस. जसो काळ बदलता तशें सगळेंच बदलता. सो डज द चॅलेंज ऑल्सो. आतां कॉम्पिटिशनूय खूब जाला, कित्याक एवरी पेरंट वॉन्ट्स टू गिव देअर चायल्ड समथींग एक्स्ट्रा. फक्त स्कूल आनी घर अशें कोणूच करना. बी इट स्पोर्ट, बी इट एनी आर्ट, बी इट समथींग एक्स्ट्रा. प्रत्येक पेरंट भुरग्याक एक्स्ट्रा दिवपाक सोदता. सो अवेरनेस खूब जाला. सो प्रत्येक कडेन तुका कॉम्पिटिशन फेस करचें पडटा. दीस इज वन थिंग. ताच्या उपरांत सोशल मिडिया हे चॅलेंजूय म्हणपाक जाता, बून आनी कर्स जशें आसा
तशें तें आसा, कित्याक तातूंतल्यान तुका खूब कितें बाकीचे सोसायटीन खंयच्या लेवलाचेर एका एजीचो भुरगो पावपाक शकता तें तुका मिडियांतल्यान कळटा. सो यू कॅन ताज्या वयर आपल्याक पावपाक जाय जाल्यार कितले एफर्ट्स घालपाक मेळटा हेंय शिकपाक मेळटा. चॅलेंजीस परत तुका मोटिवेशन आनी फोकसूय हाल्ला सोशल मिडिया खातीर अशेंय हांव म्हणूंक शकता. प्लस कॉम्पिटिशन खूब आसा, हे चॅलेंज हांव म्हणन की आतां दॅट इज द मेन चॅलेंज यू शूड ओवरकम. एक्टींग आवडटा जाल्यार ऑफकोर्स गोंयान हांव अशें खूब श्योरली म्हणपाक शकना की एक्टिंगान तुजें करियर जावपाक शकता, बट तूं एक्टिंगाचे क्लासीस घेवपाक शकता, एड्युकेशन थ्रू थिएटर असो कितें स्वताचो कॉन्सेप्ट तूं करपाक शकता. देन यू कॅन ऑलवेज गो इन सिरियल्स, मिडिया, सोशल मिडिया. आतां रील काडून सुद्दां लोक कमयता, हे वी हॅव सीन इट. सो अशा प्रकारचे करपाक मेळटा. ओके, फर्स्ट आय वूड लायक टू टेल ऑल द स्टुडंट्स दॅट प्लीज नो युअर लायकींग. खूब फावटी अशें जाता आज इंजिनियर आनी मेडिसीन किंवा ह्या स्ट्रिमीन वचपा खातीर एक प्रेशरायजेशन अशें म्हणना, पण एक इन्क्लिनेशन तरी पेरंट्साचें आसता की आपलो भुरगो इंजिनियर जावचो, हे जावचो. पण तुमचें लायकींग कितें तें पळयात. लेट वर्ल्ड से एनीथींग, प्लीज सी युअर लायकींग आनी वर्क टुवर्ड्स इट अशें म्हाका दिसता. आजकाल जर आर्ट सायडीन म्हणत जाल्यार जर्नलिझम कूड बी अ ग्रेट ऑप्शन. देन कंटेंट रायटींग हाका खूब स्कोप आसा आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तर कंटेंट रायटिंगा खातीर सुद्दां अवॉर्ड डिक्लेअर केल्लो आसा हालींच. सो मिडियाचेर कंटेंट रायटींग हो खूब एक व्हडलो हे जाला आनी वेगवेगळ्या फर्म्सा खातीर दे ऑलवेज नीड समबडी गूड कंटेंट रायटर. ताच्या खातीर पण वाचन आनी लिखाण हे सातत्यान करप हे खूब गरजेचें आसा. आनी देर आर डिफरंट एव्हेन्यूज वीच आर कमिंग अप एवरी डे. कॉलम बरोवपाक शकता, बूक बरोवपाक शकता, किंवा ट्रान्सलेशन्स इज ऑल्सो अ गुड करियर ऑप्शन, की फक्त वेगवेगळे बुक्स हांगा ट्रान्सलेट करप, ऑर जो सोशल मिडियाचेर मॅटर आसता वेगवेगळ्या भाशांनी जाय आसता तो इंग्लिशींतल्यान आशिल्लो तो ट्रान्सलेट करप. दीस कॅन ऑल्सो बी अ गुड करियर ऑप्शन अशें म्हाका दिसता.